बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. हो काळ बाबा भयणीनो साद्या काळाचो विस्वायतार पवित्र सभा समोर उमता आनी आयचें देवाचें उतर ओदीक करून शुभ वर्तमान आमचो भावार्थ जागो करूंक तो जियोवंक आनी भावार्थान आमची पावलां फुडें मारूंक आमकां आपयता. हेंच तें देणें भावार्थाचें ह्या मिसांत आमकां सोमेस्तांक मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी देवाताय आनी एकामेकाताय बोगसोणी मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण पुरातून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. देवा कारगां दिवन बाराबोर म्हणुया. मोहिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे किल्यास पुता. सुमिया देवा देवाचे शेडये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जें सगलें आमी मागूंक सोदता ते वेळार हे मागणे बराबर बापाच्या हातांत घालुया. आमच्या जण एकल्याच्या घोराब्या खातीर मागुया. घोराब्याच्या वांगड्यांक खंयसरूय तीं आसूं भलायकेचें देणें मागून घेवया. देवा आमच्या मोगाल बापा तुजो मोग करतल्यांक दिसोन आसलेलीं वोडतीं देणी तुवें तयार केल्याय. सर वस्तूंनी आनी सर वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग कोच्च्याक आमचीं काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी परी आमच्या आशेवरतीं तुवें बासायलोलीं देणी आमकां फावो जावं. आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता
जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी रासवट चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजयस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, नीत सांबाळात आनी प्रामाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रामाणीकपण उगडापें जातोलें. सर्वेस्पोराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावंक भोगतीन ताच्या पांयां पडात. त्या पोरक्या मनशांक मुणगे 7वो दीस बश्टाय नासतना पाळात. पाळटा तितल्यांकूय म्हजें कोरारा प्रमाणें जियेता तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागणेच्या घरांत संतोसायतलो. ताजे ओम आनी योद म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगल्या पोरसांक मागणेचें घर म्हूण वळखतलीं. देवाचें उतोरी जे व्हड उपकार. आमचो जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. आनीक पावटी म्हणुया. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलाबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पुरी मनीस पृथ्वीर तुजे वाट वळखतले. तूं एकलोच सर्वंडार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगुटूं संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय प्रमाणें जट्टी करताय, निती प्रमाणें करताय पोरसांचे मनसुबी. पृथ्वीच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगली पृथ्वी ताच्या पांयां पडूं. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमकां विदेशांक सांगता, हांव विदेशाचो धर्मदूत आनी म्हज्या मुनियारपणाचो मान हांव राखतां. पूण आतां म्हजो हेतू असो की म्हज्या रोगताच्या भावां भयणींक तुमची देख घेवची आशेवन भरची आनी तरेन तांतल्या थोड्यांक तरी सोडवण मेळोशी करची. तांकां भायर रावलेल्या फाराक संवसाराक भोगसणें फावो जालें म्हणटच तांकां भितर काडून कितेंय घडटलें जाणांत मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपणूच म्हणूं येता. आपणें दिल्लें देणे विशीं तशेंच आपणें केल्ल्या आपोवण्या विशीं देवाचें मन बदलना. तुमी एका काळार देवाची कुशी पाळी नासल्यात, पूण आतां तांणी ताचें आयकूंक ना. देखून तुमकां ताची काकूट मेळ्ळी. तशेंच ताचें आतां आयकनात तीं तुमकां काकूट मेळ्ळ्या ती पळोवन आपुणूय काकूट जोडूंक पावतलीं. सोमेस्तांची दया करचे खातीर देवान सोमेस्तांक आपल्या आज्ञाचेर आड वचूंक निर्मिलें. देवाचें उतोरयें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. जे
Soy salvestora, soy salvestora, soy, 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 soy. Soy salvestora, soy salvestora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूंक. तुमचे सव्या आसूं. मातेवा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनच्या प्रांतांत कोडसरून गेलो. आनी कानाची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली, सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कोर. म्हजे धुवेक देंवचार जबोर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना. लागीं येवन शीस ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कोर आनी धाड. ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परतीपालून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायेलाच्या गोरण्याच्या सांडलोल्या शेडयां सोरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सर फुटली. तिणें मागलें, सायबा, म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, गोरच्या भुरग्याचें काण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाचे मेजावेले दोनीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परतीपालून जेजून तिका म्हणलें, आगे, वो तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखणी तुका क्रिस्ता. मोखाळ बाबा भयणीनो, आगे, व्हड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. हीं उतरां जेजू कानाचे बायलेक म्हणटा. तो पासून तिचो भावार्थ. कितें सिट्युएशन तें थंयसर. कानाच्या लोकांक आनी जुदेवांक पडनासलें. तांचे मदें वाद चलतालो. पूण ही बायल हें सगलें फाटीं दवरून आपली धूव बरी जावची हें चिंतून जेजू मुखार येता. आनी बेश्टी येना, बोब मारीत येता. आनी हाका लागून अशें ती म्हणटा, सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कोर. म्हजे धुवेक देंवचार जबोर पिडापीड दिता. सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कोर. म्हजे धुवेक देंवचार जबोर पिडापीड दिता. आनी अशें म्हणटा तेन्ना बाबा भणीनो, जेजू जाप काडिना. ओगो रावता. ती आनीक बोब मारता आनी ताचे फाटल्यान वेता. आनी त्या वेळार शीस सुम्या थंय येतात आनी म्हणटात, तिका उपकार कोर आनी धाड. ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता. आनी त्या उतराक शिसांच्या जेजू अशें सांगता, म्हाका फकत इस्रायेलाच्या गोरण्यांच्या सांडलोल्या शेळयांक सोरीन धाडला. बाबा भणीनो, अशें आसतना ही बायल येता आनी ताच्या मुखार सोरपोट पडटा आनी म्हणटा, सायबा,
म्हाका पाव. आनी ह्या वेळार जेजू तिका सांगता, गोरच्याचें काडून सुण्यांक दिवप सारकें ना. आनी ती म्हणटा, मेजावेले पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. हांगासर नदर मारली जाल्यार जेजू तिका सुण्या परी केल्ली आमी पळयता. पूण हांगासर कितें आसा भितर, जेजू तिचो भावार्थ तपासतालो. खरेंच ती तीरपणान स्वत मानून घेता जाल्यार, आनी त्या उपरांत ताणें तशें म्हणल्या उपरांत तिणें तशें म्हणल्या उपरांत तो तिका म्हणटा, आगे वोट तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं दी. आनी आयचे वाचपाची निमणी वड सांगता, आनी तिची धूव तेच घडयेक बरी जाली. बाबा भणिनो, आगे वोट तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं दी. बाबा भणिनो, भावार्थ एक देणें आमकां देवाचें. आनीक हे देणें देव दिता जाल्यार हो भावार्थ आमी जियोंक जाय. कशें जियेतले हांव? आमकां जायते फावट दिसता भावार्थ म्हणल्यार एक बेश्टी चाल म्हूण. ही बेश्टी चाल न्हय. इट इज अ स्ट्रगल. झूज तें देवा मदें भावार्थ आनी म्हजे मदें हें नातें. A relationship between God and me. आनी हेच तें ह्या नात्याक लागून हांव स्ट्रगल जाता. दुसऱ्या उतरांनी हांव झुजतां संवसारा बराबर देवाचेर जेजूचेर भावार्थ दवरूंक. आनी हेच तें ही बायल पयले सुवातेर आज म्हाका आनी तुका शिकयता. कितेंच तिका फाटी दवरिना. जेजूची फाट ती सोडिना. आनीक मेळना म्हूण निराशी जायना. मागता, सायबा दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कोर. म्हजी दुवेक देंवचार जबर पिडापीड दिता. जेजू रावता. पूण ती इतल्यान तो गो रावला म्हूण फाटीं सरना. पूण आनीक मुखार बोब मारीत वेता. बाबा भणिनो, भावार्थ जावन आसा एका झुजा परी. आमी झुजूंक जाय. आनी हाका लागून जेजू सांगता, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक जाय, ताणें आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येवचें. मातेवाचें शिव वर्तमान 16:23 वोल्टी. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक जाय, ताणें आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. बाबा भणिनो, जायते फावटी आमी म्हणटा आमी भावार्थान बोललोलीं. पूण जेन्ना जिवितांत दूख कोश्ट येता, बरें वायट येता, तेन्ना आमचो स्वभाव कसलो. ही बायल वायटांत जेजू सरशी येता. आनी येवन तो आयकना तें पळोवन, जाप दिना तें पळोवन निराशी जायना. पूण ताचे फाटल्यान बोब मारीत वेता. बाबार जावन आसा एक स्ट्रगल, एक झूज म्हजे ह्या देवा मुखार. इन द सेन्स देवाचेर आड वचूंक न्हय, पूण देवाची खुशी वळखून घेवंक. आनी हाका लागून हांवें तुमी बाबा भणिनो तार घेनासतना ते बायले भाशेन जेजू बराबर रावूंक जाय. दुसरी वस्त बाबा भणिनो, भावात जावन आसा एके तरेचें काळीजदारपण, करेजसनस. खानाकाराचे मदें आनी जिदेवा मदें पडनासलें. ही बायल खानाची कोणाचीच पर्वा करिना. आपल्याक कितें म्हणटले घरा वतच लोक तें चिंतिना. भगोर ताचे फाटल्यान म्हणजे जेजू फाटल्यान बोब मारीत वेता. कोणाचेंच ती चिंतिना ते घडयेक. फकत आपली दूख बरी जावची हें चिंता. आपल्याक कितें म्हणटले, आपल्याक भायर आयतले, हांव पूण जेजूक मेळूंक गेल्या म्हूण चिंतून हें मनांत ना. शी बिकम्स करेजियस.
ते घडयेक ती काळजार जाता आनीक जेजूचो पाटलाव करता वो ताचे लागीं बोब मारून मागता. बाबा भणीनो, आज यो म्हजो भावार्थ, तुजो भावार्थ, हातूंत काळीजारपण आसा जाल्यार पळोवया. आमी रोखडींच भियेता लोकांक कितें म्हणलें जाल्यार आमकां रोखडेंच आंग काडटा, फाटीं सोदता, सोडून दिता. ही बायल आमकां देख दवरता. बी करेजियस, झगडी करूंक न्हय, पूण तुजो भावार्थ जियोंक म्हाका आनी तुका काळीजारपणाची गरज आसा. जिवांच्या शिवर्तन मनांत 16व्या बेस्वरांत 33 वळींत जेजू सांगता, ह्या संवसारांत तुमकां दुख्खोंत आसतलीच, पूण काळीजार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. ही बायल हाची म्हाका आनी तुका देख दवरता. बाबा भणीनो, जिवितांत वादळ मारता, जिवितांत दूख येता, जिवितांत अस्कोता येता, जिवितांत भिरांत येता, जिवीत नाका दिसता. ते घडयेक हांवें तुमी जेजूचेर नदर घालची गरज. वी नीड टू फोकस आवर सेल्स ऑन जीजस. नो टर्निंग बॅक. ती बायल फाटीं सरना. तिका जेजू सुण्या परेन लेखता, तरी पूण फाटीं सरना. बोब मारीत वेता. सायबा म्हाका पाव हें आपल्या तोंडांतल्यान उद्गारता. ताका ताचे मुखार सोरपट पडटा. विचार तुका, कितले फावटी आघात आयला तेन्ना, दूख आयला तेन्ना, निराशीपण आयलां तेन्ना हांवें आंग काडलां आनी सुमया फाटल्यान वचपाचें सोडून दिलां. जिवीत जड जालां, भार जाला, नाका दिसलां तेन्ना घडये कोण ना म्हजे सांगाताक अशें चिंतून जीव काबार करूंक हांवें आमी घडये चिंतलां जायत. बाबा भणीनो, आमकां दूख कोंत आसा, हें दूख कोंतींत ही बायल आमकां देख दवरता. जेजू फाटल्यान बोब मारून वचूंक, वो ताचे लागीं मागूंक, वो ताका सोरपट पडोवंक आनी उलो मारूंक, सायबा आमकां पाव, म्हाका पाव. तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, भावात जावन आसा आपल्याकूच देवाच्या हातांत घालप. सरेंडर वन सेल्फ टू द गॉड whom you love and the God who loves you. देवाच्या हातांत तुजें जिवीत घालप. बाबा भणीनो, आमी पळयता ती बायल येता आनीक सोरपट पडटा जेजू मुखार आनी मागता, सायबा म्हाका पाव. पयलीं बोब मारून जाली काबार, फाटल्यान वचून जेजूच्या धांवून वचून जालें काबार. येता, ताचे मुखार वेता आनी सोरपट पडटा, सायबा म्हाका पाव. आनी जेजू तिका सारकी किकोंत कोत्ता. आनी निमणे वेळार जेजू तिका म्हणटा, आगे वोट तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावूं दी. बाबा भणीनो, जेन्ना आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातांत घालता, देव खंयच्यान तरी एक वाट उक्ती करता. गॉड मेक्स अ वे. आमकां एक तरी वाट उक्ती कोत्ता आनी आमकां सरोर चलूंक आदार कोत्ता. बाबा भणीनो, आज ह्या मिसांत वांटो घेता हांव तेन्ना ह्यो 3 वस्तू आमच्या मनांत धरुया. पयली वस्त म्हणल्यार भावार जावन आसा एक स्ट्रगल. उठ्ठा बसतना आमकां प्रश्नांक फुडो करूंक पडटा. आमकां दूख येता, निराशीपण येता. आमचो कुरीस घेवन सुम्याच्या फाटल्यान वचुया, बोब मारीत वचुया, ती बायल गेली तशी. दुसरे सुवातेर भावार जावन आसा एके तरेचें काळजीदारपण. आनी हाका लागून आमच्या जिवितांत वयर सकयल जाता तेन्ना, जिवीत नाका दिसता तेन्ना जेजूचेर नदर घालुया. लुका बूक ऑफ साम्स, इस्त्रोचें पुस्तक, Psalm 34 verse 5 सांगता, लूक टू हिम एंड बी रेडियंट. ताचेर नदर घालात आनी पळजळीत जायात. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, आमचें जिवीत देवाच्या हातांत सोंपून दिवया. जेजू क्रुसार मरूंक वेतालो तेन्ना म्हणटा, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घालता.
बाबा भणीनो जायते फावटी आमी ही गायनां करता म्हज्या आदाराक पाव उपरांत म्हजें जिवीत तुज्या हातान घालता बापा तुजी खुशी जावं हें म्हणटा तेन्ना आमकां विचारुया भावार्थाचे मनीस आमी म्हाका तुमकां जेजूच्यान म्हणूंक जाता वोट तुजो भावार्थ म्हूण हें त्या भावार्थाचें देणें आमकां मेवलां बावतिजमाच्या दिसा आनी क्रिस्माच्या दिसा तें जियोंक आमची नदर जेजूचेर दवरुया आमेन. उबी रावया. सतमंता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गानी पृथ्वीच्या रोस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो अंकवार मरितान सलमलो पोंस प्रकाल ताणें कोस सोंसले ता कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका आनी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो त्या दिसा मेल्यांतलो शिवोवन जालो स्वर्गार सोडलो सोर पदवेदार बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां शिव्यान मेल्यांची मुनसवी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें शिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. भावार्थान भरून आमची मागणी करुया. दर मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. आमच्या पाप साहेबान सगळ्या बिस्पांनी फिलीप नेरे आमच्या बिस्पान याज्ञिकांनी जेजूचेर भावार्थ दवरून पोरशेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी भावार्थाचें दायज पोरशेक वांटूंक ताका शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. कोविड-19 पिडेक लागून सगळें बिगडून वेता तेन्ना आमी आनी आमच्या सरकारान देवाक अदीक लागीं येवंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. आमच्या दर कुटुंबाच्या त्रासां कश्टां कुरिसां मदें जेजूचेर नदर दवरून जेजू सांगा ताका आपलो कुरीस घेवन ताचो पाटलाव करूंक शिकूंक बापाचो आदार ताका मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. कोविड-19 हे पिडेक जायतो लोक गुलाम जायत आसा. पिडेक सांपडला मरून गेल्यांत मेल्यांत तांकां सगल्यांक देवाचें सास्तीक सूख आनी जिवी आसात तांकां पेकोवणी आनी आमकां सगल्यांक हे पिडे मेकळीं दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका. ओगेपणान आमची खासगी मागणी वेळार करुया. सर्गीच्या मोखाल बापा भावार्थान केल्ली आमची मागणी आयकून घे. आमच्या जिवितांत वायट बरें आसा तेन्ना तुज्या पुताचें नदर घालून आमचें जिवीत प्रकाश भरीत करूंक निराशीपण येता तेन्ना आमचो कुरीस निराशीपणाचो घेवन ताच्या फाटल्यान वचूंक आनी हे भाशेन ताच्या सांगाताक जैत येवन जावंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. Ami
Bogdan maruk lagi sorya Krista rogot piwon zatle आमच्या आत्म्याक दादोस कोरया म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र वेशादावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक उबी रावया. प्रितीच्या बापा आमचें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचें मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वता. तुवें दिलां तें तुका भेटोवन आमीच तुका भोगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मन्ना वरवीं सोडयलें आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेमोन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी शेवण जातोच ताणीं काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
उबी रावया. गावून भावार्थाचो गोठ परगोठुया. तुझ्या कुसाराने पुनर्जीवन परा उरली तुवें आमकां सोडून सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंकान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडेन रगत सेवथोल्या मासमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागयोन तुजे बागयोन धरून दिता सांज जेवाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचेच वरवीं त्याचेच सांगाता त्याचेच थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सर्वंडाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्या मागण्या सगळीं बराबर बाबार्थान म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवण्णारा जेजू क्रिस्ताचे अण्यांक आमी बरो वाशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जाची येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचेय सोबी आसूंक. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
देवाक अर्घ दिवया ह्या पवित्र मिसाचे भेटे खातीर, आमच्या जण एकल्याच्या जिविता खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, देवान आमकां दिल्ले भलायके खातीर जेजू खास आमच्यांनी शेवूंक जायना. ओत्मीक वाटेन शेवूंक ताका तयार जावया आनी बराबर म्हणुया, क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र कोर, क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कोर, क्रिस्ताच्या रगताक म्हाका दादूस कोर, नानय म्हाका उदकान कळोळाच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका कोट करात. तूं बरव्या जेजू जितान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, वेगळो हांव सरूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय, मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजें सरशें येवंक तूं म्हाका फरमाय. भक्तां सांगाती तुका वाखणच्याक. आमेन. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, ह्या पवित्र कोमन्या वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा, संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदार आमी जावंक पावूं. आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोलकार. Ci ascarintu sobliakam kadu sambaru vesangalgi durgoravya sonkoshani sodani var vesangalgi durgoravya sonkoshani var. Assunta saibini ami tuci oskot burgi gotai digi mai amka tuja diran sambar soda. Assunta saibini ami tuci oskot burgi gotai digi Mariamka tuja diran sambar so